सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुन्या. त्यावेळी थोडे साधुसेव मेल्ल्यांतले जीवनपण ना म्हणटात ते जेजूसर येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री कोण एकलो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान सरल्ल्याच्या स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मैजेन आमकां कायदो बरोवन गेला. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जालें. अशें 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकीन ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्याचें जिवनपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली. ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली. ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात वा दिनात. देवदूता सारकी ती, कित्याक ती मोरानात. ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जीवनपणांत वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जीवनपण आसा म्हूण मैजेन रुजवात दिल्या. जळत्या बोल्या विशयान बरोवन आसले कडेन सर्वेस्पराक अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. ताका सक्कडी जिवंत आसात. देवाचे उतर हे तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, काल राती 10 वरां हांव आयकून तुमकां पुरो जालें म्हूण चिंता. पूण आयतारचे मीस त्या देखून ल्हानसो मोटवो नियाळ. एक ऋषी एका पर्वतार जिवन आशिल्लो आनी त्या पर्वतार कोणाची घरां नात, रान आनी एकच घर तो त्या घरांची येतलो. पळयतना ह्या ऋषीच्या घरा कितेंच ना, फर्निचर आनी कितेंच ना. थोड्यो वस्तू संगी वो ऋषी आपलें जीवन चलोवन आसा थंय. ह्या पैणेराक आनी हो पैणारी ह्या ऋषी लागीं विचारता, तूं हांगा इतल्या वर्सां हांव जिवन आसाय, पूण तुजे कडेन फर्निचर आनी कितेंच ना, कसली गजाल तुजी म्हूण. त्या देखून तो ऋषी परतून ह्या मनशाक पैणाऱ्याक सवाल करता, तुजे कडेन कितेंच ना, फर्निचर आनी वा कसल्यो संगती कितेंच तुजे कडेन ना, तूं कशें जियेताय गे म्हूण. देखून पैणारी म्हणटा, हांव एक पैणारी, म्हाका फर्निचराची आजी ताची गरज ना, हें सगळें म्हज्या घरा आसा. त्या देखून ऋषी म्हणटा, हांव ही पैणारी, आमी सगळीं ह्या संवसारांत पैणारी, आमी जिवचे थोड्या दिसां खातीर मात्र म्हणून हो ऋषी ह्या पैणाऱ्याक सांगता. वय मोगाच्यानो, आमी सर्वांनी ह्या संवसारांत जिवचे थोड्या दिसां खातीर मात्र. आमचें संवसारी जिवीत तात्कालीक जावन आसा आनी आमचें ससनाचें जिवीत सर्गार जेजू संगी आमी जिवंक आसा. हो संदेश आयची वाचपां आमकां दितात. पयले वाचपांत आमी पळयलें माक्काबेवाच्या पुस्तकांतलें. जुदेव लोक सबार वर्सां म्हणसर पुनर्जीवनपण आसा म्हूण आसलें तें पातयेनातलें. पूण माक्काबेवाच्या पुस्तकाक थंय पावतना पुनर्जीवनपण आसा म्हणलें तांकां खात्री जाता. आनी थंय दुख्रामास्कांच्या विशयांत आमी आयकलें न्ही गे. आमकां दुख्रामास दिल्लें जाल्यार भारी खुशी जाता, बरें कनकात्या. पूण जुदेव दुख्रामास खायनात आनी तो राय ह्या 7 जाणां जुदेव भावांक दुख्रामास खावंक फोर्स करता. पूण ते नितीचे मनीस आपल्या पुर्वजांचो कायदो तांणी पाळ्ळो आनी कसलेंच तें दुख्रामास तांकां अशुद्ध जाल्लें तें तांणी खावना.
तांणी तांच्या पुर्वजांचो कायदो पाळलो. मोगाच्यानो आमी आज आमच्या पुर्वजांची रिवाज सोडल्या गे म्हणल्यार सवाल आमकां हाचे पयले वाचप आमकांच आमकां विचारूंक आमी जाय. आमच्या पुर्वजांची रिवाज, आमच्या पुर्वजांनी शिकयली साल आमी सोण दुसरें कितें गरज नातलें आमी आमच्या जिवितांत आमी आज फातयेवन सांगी. पुनर्जीवनपण हातूंत आमी फातयेतांव गे. सबारपुटी आमचें जिवीत पुनर्जीवनपण ना म्हणल्यार एका विशयाचेर आमी जिवन आसां. आमचें संवसारी जिवीत आसता पर्यंत आमी हांगा जियेता, आमकां मरणच ना, आमचें संवसारी जिवीत आसता पर्यंत अशें आमी जियेता. पूण आमी पुनर्जीवनपणाचेर पातयेवन हें संवसारी जिवीत इल्लेशा दिसां खातीर आमचें सर्गी जिवीत आसता पर्यंत थंय आमी दिर्वें पुंजावंक जाय म्हणलो संदेश आमकां आयचे वाचपाक दितात. आनी दुसरो संदेश जावन आसा, आमी हें संवसारी जिवन आसतना कश्ट खंडीत जावन सगळ्यांक येतात. कश्ट नातलें जिवीत कोणाचें ना, सगळ्यांक कश्ट खंडीत जावन येतात. आनी ह्या कश्टांक फूड करणं सोमी आमचे सांगात आसा म्हणलें आमी मानून घेवंक जाय. एक फावटी एक चेड्याक राती स्वप्न पडटा. स्वप्नांत तो आनी जेजू दर्याच्या तडीर चलोन आसतात. दर्याच्या तडीर चलोन आसतना ताका 4 मेटां पळोवंक मेळटात, 2 ताजी 2 जेजूची. अशें जेजू ताजो आदर चलोवनूच आसता. इल्लेशे वेळान ते मुखार पावतना दर्याच्या तडीर कांटे आसतात, बतले गोंयचे आसतात. त्या वेळार ह्या चेड्याक स्वप्नांत खाली 2 मेटां दिसतात. आनी हो चेडो रागार जाता आनी जेजू कडेन विचारता, त्या दाळा दर्या तडीर बरी रेंव आसली, बरी वाट आसली, त्या दाळा तूं म्हजे सांगात आसलोय, पूण कश्टाची वाट आसतना थंय बतले गोंयचे आसतना कांटे आसतना म्हजो हात सणसण करून धांवलोय म्हणटा. देखून जेजू ताका जाप दिता, मोगाच्या पुता, कश्टाची वाट आसतना ती कश्टाची वाट्यार आसली मेटां म्हजी, हांवें तुका उखल धरन कश्टाची वाट हांव चल्लो जेजू म्हणटा. मोगाच्यानो आमच्या जिविताच्या हर एका कश्टांत जेजून दिवचो संदेश होच. जेजू आमकां उखल धरन कश्टांत आमी सांपडनाशें, कश्ट आमचे वयर आयल्यार ते फूट करूंक जाय अशें बोळ जेजू आमकां दिता. हे 2 संदेश आयच्या आयतारची वाचपां आमकां दितात. त्या देखून आमी पुनर्जीवनपण आसा म्हणून मानून घेवन त्या प्रमाणे ह्या संवसारांत जिवंक प्रयत्न करया. दुसरें, जिवितांत कश्ट सगळ्यांक आसात आनी हे कश्ट आमकां फूट करूंक जेजू जाय आसली कृपा दिता म्हूण आमी पातयेवन ह्या खातीर जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.